म्हजी पयली कविता आनी कविताचें नाम ही पावलां खंय वता. सोबीत रंगांनी भरलेलीं फुल्ल्यां जायत फुलां, तातूंतल्यान थोडीं विंचून हांवें काडलीं रोजां. तुज्या ती आवडेची म्हज्यान केदींच विसरोंक जायना. तांबड्या कोराची तुज्या वोंटा पुरी मुरगोडटा जीव म्हजें नांव घेता तेन्ना. तुज्या रुपणे सारको सुर्या पाटलाव म्हजो कोत्ता. म्हज्या तुज्या भेटेचो शेवट पळोवपाक उचांबूर जाला दिसता. आजूल तुज्या दोल्या भाशेन हें मोलो पळोवन उगडास दिता. अंतरो लागीं उंची आमची सपनां सपनिल्लीं मोनान म्हज्या हाडटा. धवें फूल आंगलें घालून आसतलीं दोल्या रावन नियालता. सात सुमदीर आसलें तारू तुका मेलोंक आडायतालें म्हाका. कित्याक हें एक एक पाल तुजे तां एक एक वर कशें दिसता. नशिबाच्या केलान थोडे पावट रडूंक येता, पूण दुकां सांगात सोडटा. इगोज्जेच्यो गांठू ओड्डीन वाजोन मन म्हजें घुस्पायता. तरी हांव आयकोतां तुजो तालो, पूण तूं नदरेक खंयच ना दिसता. असोच तुज्या सांगाताक उबो रावन म्हजें जिवीत सारूंक खाली जाशेता. घरा वसोंक म्हणून पाल मारी वन करून आनीक पावट तुज्या फोंडार नदर घालून दिसता.